सुइसल आना फेर्नांडीस आयज आपल्या जिवितान व्हडलें पावल मारता. 21वें वर्स ते समोर रमता. तर सुइसल आनाचेर ताच्या जिविताचेर तांच्या गोडच्यांचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद पडूंक तांचे पासत आमी सन मागुया. तशेंच वाडदीस समोर रमता फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस ताचेरूय आनी तांच्या गोडच्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी सभेंतल्यान मागुया. आमकां देव सुबा आशिर्वाद आनी कृपा दिता ती घेवंक आमी आयती जावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. आमकां जण एकल्याक जिवीत देवाचें देणें. देवान जिविताचें देणें दिलां आनी सभा देणी तो दिता. थोडे वेळान सुर्या उदेतलो आनी सुर्याची किरणां सगळ्याक उजवाड घालीत वेतली. पूण जेजू सोरोना तसलो सुर्या. बावतिजमा दिसा ताणें आमकां जिवितांत उजवाड दिला. ह्यात उजवाड क्रिस्ताचो म्हणून हो उजवाड जेजूचो घेवया, उजवाडान जिवया. जिवितांतल्यान उजवाड बऱ्या चिन्ना उतरांक कोन्नेन आनी वागणुकींतल्यान शिंपडावंक मागुया. काल्तिकायेन तुक धरून म्हणुया. हांव पत्की सर पवित्र देवा आनी तुमकां भाव प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं म्हजे पासान फावो करताय ते आत्मीक ओकचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी गरज पडची ना. कारण तो सर्वेस्पर देव तांचो उजवाड जातलो आनी ती साजोड चलयतारूक ताका वांकाणुया. जबाब. सुमिया जेजू ये. सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हडतो देव, सगल्या वन व्हडतो राय, कोल कोल सागर उंच उंच पर्वत ताच्याच हातान आसा. जबाब. सुमिया जेजू ये. आपले कुशेन पदवेन रोचला देखून दोर्या ताचोच. आपल्या हातान आकारलोली सुकी जमीन ताचीच. जबाब. सुमिया जेजू ये. सोरपोट पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो. आमी सगलीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब. सुमिया जेजू ये. उद्गार. मनशांच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावच्याक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगोत मागणे करून जागृत रायात, तयार रावात. Sois respora
सर्विसभर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं लोका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक मुळे तुमी तुमची चोच राय दवरात ना तर जेवणाक खाणांक लोभ दोन बेबदी काय करून आनी ह्या जिवाचे उस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात येत संवसारांत आसलेल्या सगळ्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो ज्यो सगळ्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वांटोवंक येवंक मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सदां मागणें करून जागृत रावात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकानी तुका वैसा म्हजे मोगाळ भाव भयणो सुरवातेक हांव म्हणटालो जेजू पडोना सरोना तसलो सुर्या आतां आकाशार नोतोर मारल्यार आमकां सुर्या दिसना पूण सुर्या सवकास सवकास उदेता आनी वेळ येतलो सांजचो तो सुर्या पडटलो देखून रातची चोंदरी मासता सुर्या उदेता आनी पडटा तसलो पूण जेजू सुर्या सरोना पडना तसलो सदांच तो उदेल्लो आसा आनी तोचो उजवाड सदांच आमकां तो दीत आसा बावतिजमा दिसा ते घडीक आमी पास्काची वात जी पेटलेली आसता तातूंतल्यान आमच्यो वात्यो पेटयता पास्काचे रातीर वातीचेर पास्काचे वातीचेर आशिर्वाद घातलो आनी मागीर यादनिकान 3 पावटी म्हणलें हो क्रिस्ताचो उजवाड मागीर आमी जबाब दिला देवाचे वड उपकार क्रिस्ताचो उजवाड आमकां म्हत्वाचो आमी बिजली गेल्यार रातची बेगीन बेगीन वात्यो पेटयता कित्याक काळोखान आमच्यान रावूंक जायना कितेंय करूंक शकना मागीर बिजली येतकच पेटयल्ली पणटी वात्यो आमी पालयता कित्याक आमकां उजवाड गरजेचो जेजू उजवाड आमकां आपलो उजवाड दिता बावतिजमा दिसा ताणें आमकां गियात उजवाड क्रिस्ताचो म्हूण दिला तो सदांच जळटो सांबाळूंक दिला तो उजवाड आमी जेजूचो घेतला तो सदां क्रिस्ती जिवितांत सांबाळुया उजवाडीत आमचें जिवीत करुया मागण्यांतल्यान संस्कारांतल्यान हो जिविताचो उजवाड अदीक फांकारूंक पेरोवंक आनी चडोवंक आनी थोकतो उरोवंक हे संस्कार जेजू आमकां संस्कारांतल्यान आदार उजवाड कृपा दिता तो जेजूचो उजवाड घेवया ताचे कृपेन जेवया आनी ते कृपेचें जिवीत जेवन पातकाचेर आनी पातकाच्या खाडोकाचेर वायटाचेर सगळे खोटापणाचेर झुजूंक जेजूच्या उजवाडांत रावूंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान सगळो काडूक आसा तो काडूंक आनी उजवाड उतरांनी चिन्नांनी कोन्यांनी आनी जिवितांतल्यान शिंपडावंक आमकां उजवाडाची हातयारां कर म्हूण जेजू उजवाडा लागीं मागुया
पिटोने वेळार गायन गावया C15 देवा उतर आमी घेतला पेज 34 C15 पेज 34. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें मिसा बलिदान सर पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. तुमचें आत्मीक बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी क्रिस्त भविष्याच्या देवाक सविस्तर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फॉर्मायलां ती पवित्र देणी मोबाळायन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाल काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बोळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्विस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळुसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पोतवेदारा आनी सस्नेच्या देवा, सर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन बसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थना तुजी वडवीक बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. So
बापा खरोच तूं पवित्रतन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देई पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मारून सजंगवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून दमोडलो तो आपल्या ससांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या ससांक दिली आनी मुळे तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासनीक कोराचे हें रगत पातकांचें भोगसणें मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारुतलें. हे म्हज्या उगडसाक करात. Mavartaco good porgotuia. Gesù vero, Gesù ci porterà, Gesù non viene dono. Gesù vero, Gesù ci porterà, Gesù non viene dono. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडबणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोबो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका आपली ती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती तुज्या पोती झुजे भागून दोन दोता आनी सरकारी तुका मारवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. Amen. आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटना जेजूचो उजवाड घेवन सदांच उजवाडीत जिवीत जिवंक काळोख सोंपोवंक उजवाड शिंपडावंक मागुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जाव. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताल्लेन पोंग दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस कायम घाली. सगळींच्या सुखाक न्ही आमच्या सर्वराज जेजू क्रिस्ताचे आनीक आमी बोरवाशान होत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदका कुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राज बस चलयता ससनेच्या ससनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी बोगसून शांती दी. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू संवसाराचो उजवाड. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी. सुमया तुवें म्हजी भितरचे म्हाका फोगुना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका वळखी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कायोन गावुया. D42 तुजेच फाटल्यान येता हांव जेजू, पेज 71. D42 पेज 71. Porque
प्रार्थूया. सोरपदवेदार देवा, आमच्या दोळ्या बापा, जेजूच्या कुडीर रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरले. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणांच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कोदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता बोरबीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी उजवाडान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भागिवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. भागिवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काडी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर सतस्तांव आनी बापाक दिनवासतां. आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्याक आपणाक जाय तें मागचें. आमचे वंत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीक ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगता पासत तुज्या बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. शेवटा कायोन गावुया U20 San Francis Shavera, page 240. U20, page 240.